आमकां सगळ्यांक खबर आसतली की एक म्हयनो जालो म्हाका काँग्रेस इंडक जावन म्हाका हांव सांगूंक सोदतां की वास्कोचो आमदार कालूज आल्मेडा हो आजुनूय खंय तरी लोकांक सांगता की नंदा आपल्या वांगडा आसा. हांव वास्कोचे जनतेक सांगूंक सोदतां की हो नंदादीप रावत कालूज आल्मे वांगडा ना. तेजो पक्ष डिफरंट, तो भारतीय जनता पार्टीन आसा आनी हांव काँग्रेस पक्षान आसा आनी खंय तरी दोनी पक्ष आमने सामने ना, ऑपोजीट डायरेक्शनान चलता आनी एवरी मिटींगेंक आनी तेजे आल्मेदाज न्हू तेजे फ्रेंड सुद्दां तेजे कलीग म्हाजे कावन्सिलर्स थोडे आहा ते सुद्दां सेम करतात. 20 वर्सां पयलीं हांव कालुजा वांगडा 20 वर्सां कालुजा वांगडा हांव आसलेलो. पयलो तेका आमच्या वॉर्डांतल्यान आमी कावन्सिलर म्हणून निवडून हाडलो, परत तेका हांव देवेगौडाक आमी कॉन्टेस्ट केलो तेन्ना सपोर्ट केलो, दोनदां तेका बीजेपी टिकेट जिकयलो. पूण दिसून येयलें की भारतीय जनता पार्टी 10 वर्सां वास्कोन केलें कांयच काम करूंक ना आनी वास्कोन एक फावंडेशन स्टोन घातलो ना आनी डॅवलपमेंट जालेलें ना. तेका लागून एका वर्सा पयलीं हांवें भारतीय जनता पार्टी आनी कालूज आल्मेदाक सोडून हांवें म्हाजो न्यू पार्टीक जॉयन जाल्लो ती काँग्रेस पार्टी. तरी सुद्दां तो लोकांक सांगता की नंदा आपल्या वांगडा आसा, खंय तरी हो लोकांची दिशाभूल करूंक सोदता, पॉलिटिकल स्टंट खेळपाक सोदता. हांव सांगूंक सोदतां की कालूजाक की तूं तुजें पॉलिटिकल खेळ, पूण तूं म्हाजें नांव इन्क्लूड करनाका, तूं खंयचे पार्टीन वचपाचो आहा तूं चल आनी म्हाजें नांव इन्क्लूड करनाका. हांव तुका एक वर्स पयलीं हांवें तुजी फ्रेंडशीप थेयलेली आसा, पूण पॉलिटिकली हांव खंय तरी सेपरेट जालेलो आसा आनी म्हाका दिसता की तुवें हितून म्हाजें इनवॉल्वमेंट घालपाचें न्हू. पॉलिटिकली आमी डिफरंट आसा. तशेंच तेजे फ्रेंड्स खुबशे आमकां हांव ओपनींग बॅट्समॅन हांवें काँग्रेसीन धाडलेलो आसा. हांव सांगूंक सोदतां त्या फ्रेंड्सांक की ओपनींग बॅट्समॅन म्हाका काँग्रेसीन धाडलो जाल्यार तुमचो कॅप्टन येता तो फीट आसा काय कितें. हांव सांगूंक सोदतां की कॅप्टन समज फीट ना जाल्यार टीम कशी चलतली. तेका लागून हांव खंय तरी डॅवलपमेंटूय ना आनी म्हाका दिसता खंय तरी त्या दुसऱ्या ग्रुपान कांय सारकें जायना जाल्यार तेका लागून हांव काँग्रेसीन हो प्रवेश केल्लो आसा आनी म्हाका बरो प्रतिसाद मेळटा. जेन्ना हांवें एंट्री केल्या काँग्रेस पक्षान खंय तरी वास्कोन नांव जाल्लेलें आसा. त्या दिसाच्यान हांवें खरी आयज 530 घरां कवर केल्लीं आसा आनी लोकांचे सजेशन्स आयडियाज म्हाका मेळिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता खंय तरी भारतीय जनता पार्टीन हांगासर कांयच केलेलें ना वास्कोन आनी खंय तरी येता ते असेंब्ली इलेक्शनाक काँग्रेस पक्षाक म्हाका दिसता वन सायडेड जातली वास्कोन आनी म्हाका दिसता उमेदवार काँग्रेसाचो खूब मतांनी जिखून येतलो हें म्हाका आशा धरता हांव हेचेर. कालूज आल्मेडान खंय तरी आल्मेदा हॉलान काल मिटींग घेतली आनी तेणी म्हाजें नांव इन्क्लूड केलें की आपूण एका पक्षान काँग्रेस पक्षान प्रवेश करपाचो आनी नंदा आपणाक सपोर्ट करता. म्हाका सांगूंक दिसता की ज्या पक्षान तुका डॅवलपमेंट करूंक ना म्हणून सायडलायन केला की कितें, कित्या खातीर सायडलायन केला, तूं ह्या पक्षान येवंक सोदता काय कित्याक. आनी हांव म्हाका दिसता म्हाजे पक्षाचे लिडर बरे डिसिजन घेतले आनी पक्षाक जाय तेच जातले.